नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ऑपरेशन सिंदूर वरवीं भारतान पाकिस्तानाक चोख उत्तर दिलां. हे खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तशेंच नौदळ, लश्कर, हवाय दळाची मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी तुस्त केल्या. 2000 ते 2024 मेरेन पाकिस्तानान वेगवेगळ्या आतंकवादी हल्ल्यांतल्यान भारताक सुमार 340 नागरिकांचे जीव गेल्यात. पाकिस्तानाचेर कारवाय हीच खरी चोख जाप अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. शिरगांव जाल्ल्या चिड्डाचिड्डीचो सरकारान नेमिल्ल्या फॅक्ट फायंडींग समितीचो अहवाल फाल्यां मेळटलो अशी माहिती मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत पत्रकार परिशदेंत मुखेलमंत्र्यान माहिती दिली. अनुसूचित जातीच्या विद्यार्थ्यां खातीर देशांतल्या नामनेच्या निवासी महाविद्यालयांनी प्रवेश मेळोवपा खातीर श्रेष्ठा नेट परीक्षेचे अर्ज स्विकारपाची प्रक्रिया सुरवात जाल्या. ही नेट परीक्षा राष्ट्रीय परीक्षा मंडळ घेता. अंदूची परीक्षा आयतारा 1 जूनाक दनपारां 2 ते 5 वरां मजगतीं जातली. केंद्रीय सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालयान आनी राज्य सरकाराच्या सामाजीक उदरगत खात्यान अनुसूचित जातींतल्या हुशार आनी होतकरू विद्यार्थ्यांक बऱ्या गुणांनी ही परीक्षा पास करून श्रेष्ठ येवजणेचो लाव घेवचो अशें आवाहन केलां. ही परीक्षा पास जाल्या उपरांत देशांतल्या नामनेच्या निवासी महाविद्यालयांत प्रवेश मेळटा आनी ह्या शिक्षणाचो सगळो खर्च केंद्र सरकाराच्या सामाजीक सशक्तीकरण मंत्रालया वरवीं जाता अशें ह्या खबरेंत म्हळां. शिरगांवा खेटाखेटीत गंभीर जखमी जाल्ल्या एकाच्या भलायकेंत अजूनय कसली सुदारणा जावंक ना अशी माहिती दोतोरांनी दिल्या. सध्या गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत 15 जखमींचेर उपचार सुरू आसात. भलायकी सुदारिल्ल्यान 6 जखमींक डिस्चार्ज दिला अशें अधीक्षक डॉक्टर राजेश पाटील हांणी सांगलें. शेनवारा सकाळीं शिरगांव जात्रेक खेटाखेट जावन 6 जाणांक मरण आयलें आनी 70 परस चड जखमी जाले. सांखळे दिवचले भलायकी केंद्रा सयत म्हापशें जिल्लो हॉस्पिटलांत जखमीक उपचारा खातीर व्हेल्ले. शेनवारा सगळ्यात पयलीं 13 जखमीक गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर दाखल केल्ले. हातूंत 4 जाणांची भलायकी सामकी इबाडिल्ली. दुसऱ्या दिसा म्हापशें हॉस्पिटलांतल्यान कांय जखमींक गोमेकोत धाडिल्ल्यान जखमींचो आंकडो वाडलो. आतां गोमेकोत आशिल्ल्या 21 जखमी मदलीं 6 जाणांक डिस्चार्ज दिला. वीज खात्या वतीन पावसा पयलींच्या दुरुस्तीच्या कामां खातीर पुराय राज्यांत आतां पावर शटडावनाचें सत्र सुरू जातलें. आदल्या पयऱ्यान पावर शटडावन सुरू जातलो. पावर शटडावनाची कळोवणी दिसाळ्यांनी नोटीस जारी करून दितले. धामेक पावर शटडावनाक लागून बार्देस आनी पेडणे म्हालांत सकाळीं वीज पुरवण जावची ना अशें वीज खात्यान कळीत केलां. शेनवारा धामेक थिवी सब स्टेशनांतल्या 220 केव्ही लायनीची दुरुस्ती जातली. हाका लागून बार्देस आनी पेडणे म्हालाक सकाळीं 6 ते दनपारां 2 मेरेन वीज पुरवण जावची ना. म्हापशें जिल्लो हॉस्पिटल, मोपा विमानतळ आनी अस्नोळे उदका पुरवण प्रकल्पाची वीज पुरवण सुरू उरतली. दिवचल म्हालाक आमोणे सबस्टेशनांतल्यान वीज पुरवण जातली. पावसा पयलीं सबस्टेशन, ट्रान्सफॉर्मर तशेंच विजेच्या लायनीची तपासणी करची पडटा. हाका लागून शटडावन घेवप गरजेचें थारता. पुराय राज्यांत सगळे कडेन आतां शटडावन जातलो. हो शटडावन कांय वरां खातीरूच आसतलो. लायनी कुशीकची झाडां कापपा सयत हेर दुरुस्तीची कामां करतले अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी म्हायती दिली. पणजेची संस्था मिनेझीस ब्रागांझा 24 मेक प्रियल फार्म हाऊस खाणेपार फोंड्या हांगा बहुआयामी बायलांचो साहित्यीक मेळावो घडोवन हाडटा. दर वर्सा ही संस्था गोंय राज्यांतल्या वेगवेगळ्या भाशांतल्यान नामनेच्या लेखकांक आनी कवींक आपोवणे धाडटा आनी राज्यांतले साहित्य, कला आनी संस्कृताय तिगोवन दवरपाचो आनी प्रचार करपाच्या हेतान कार्यशाळा, परिसंवाद, सर्त अशे वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडटा. सामाजीक वावुरपी सुलक्षणा सावंत 24 मेक सकाळीं 9 वरांचेर हेर मानेस्तांच्या हाजेरेंत ह्या मेळाव्याचें उक्तावण करतली. साहित्याच्या मळार योगदान दिवपी नामनेच्यो बायल व्यक्ती मेळाव्यांत वांटो घेतली. ह्या सत्रांनी नामनेच्यो बायल कवी आनी लेखकांचें सादरीकरण, पॅनल चर्चा घेवपी आनी लेखकां खातीर मार्गदर्शन असो आस्पावीत आसा. समारोप सुवाळो त्या दिसा सांजवेळा 4:30 वरांचेर जातलो. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 35.7 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 35.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां आनी हवेतली आर्द्रता 71% नोंद जाल्या. राज्यांत फुडले 4 दीस 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस तापमान आसतलें आनी फुडले 4 दीस हवामान वताळ आसलें तरी कांय वाठारांनी गडगड मारून पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. भारतीय मानक ब्युरो BIS नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याच्या सहकार्यान गोंय राज्या खातीर राज्य पातळीचेर मानकीकरण समितीची पयली बसका घडोवन हाडली. ही बसका मुखेल सचीव IAS डॉ. व्ही. कांदवेलू हांच्या अध्यक्षतेखाला यशस्वीपणान जाली. ह्या बसकेचें अध्यक्षपद संजीत रॉड्रिग्स IAS नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार सचीव हांणी केलें. गोंय राज्य सरकार आनी BIS हांचे मदलो समन्वय वाडोवपा खातीर आनी भौशीक खरेदी, मुळावी बांदावळ आनी प्रशासना सयत वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी भारतीय मानकाक आपणावपाक चालना दिवपा खातीर राज्य पावंड्यावयली प्रमाणीकरण समिती स्थापन केल्या. भारतीय मानक ब्युरो कडल्यान प्रवीण खन्ना, दक्षिण प्रादेशीक कार्यालयाचे उपमहासंचालक G. व्यंकट नारायण आनी BIS हुबळी शाखा कार्यालयाचे संचालक आनी मुखेली PN मुरली हांणी बसकेक हजर आशिल्ले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.